गीत घेऊया H2 पेज 107. तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. तुकाय देव कृपा दिवं. ह्या मिसा बलिदानान आतां आमी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमचे सौम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेता तेन्ना पयले सुवातेर आमी पाप साहेबाचे इंतेंसावा पासत मागुया. तशेंच आमच्या मनान आमच्या काळजान सगळ्यो ज्यो इंतेंसावां जावन आसत, जे पासत ह्या मिसान वांटो घेवंक आमी हांगा हाजीर म्हूण जाल्या, देवाच्या हातीन दवरून भावार्थान पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन सदांच ती वाट तो दाखयता ती चलूंक फावो जावं म्हूण देवाची कृपा आनी आशिर्वाद आमी मागुया. आयज एक रोज सौम्य जेजूचे स्नानाची परब म्हूण समोर आमता. पवित्र आत्मो जेजूचेर देंवलो. तोच उतर जे आमचे संवसारान सदांच आमकां म्हूण वाट दाखयता, पवित्र आत्म्याचे शक्तीन देवाचे खुशे प्रमाणे तो फुडें म्हूण सरलो. सदांच देवाची आज्ञा आपल्या जिवितान पाळून एकामेकांक सेवे चाकरे वरवीं तीच वाट सदांच फुडें सरूंक तेन आमकां म्हूण दाखयली. तशेंच आमच्या जिवितान, ह्या संवसारी जिवितान आमी एके भाशेन वावुरता आसतना आमकां बरेच फावट अडखण्यो म्हूण येतात. दूख त्रास आमच्या जिवितान आमकां भोगूंक म्हूण पडटा. तरी पूण जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता, तें उतर सदांच आमकां आमची भावार्थ वाडयता आनी त्याच वरवीं भरवशान सदांच रावूंक पूण आमकां शिकयता. पूण तरी पूण आमच्या स्वार्थाक लागून आमी पातकांनी म्हूण पडटा, काळुकान म्हूण उरता आनी केन्ना केन्ना देवा सरशिले पयस म्हूण वेता. तर आतां आमच्या अंतस्करणा भितर सगळ्यो ज्यो पातकां जावन आसात त्या पातकांचो उगडास धरून आमी सगळीं म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भागवीन सदांच सांकवार मारीक सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन.
प्रार्थुया. सोर पदवीधर आनी सासणाच्या देवा, जॉर्डन नदीन जेजून स्नान घेतलो, पवित्र आत्मो ताचेर देंवलो आनी तो तुजो अपुर्बायेचो पूत म्हूण तुवें सोबे माजार परगोटले. उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्या आनी तुवें आपणयलोल्या तुज्या भुरग्याक तुज्या मोगान थीर रावोंक कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं. तो खरो देव जो पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. सर्वेस्पोर अशें उलयता, तुमी ताण लागलेल्यांनो उदकाशी येयात, दुडूनात ती पर्यंत येयात. दुडून आसतना विकते घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक करिनासतना सोरो आनी दूद विकती घेयात. जेवण न्हय, त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक मोडटात? आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंचेर तुमी जोड कित्याक ओगडायतात? चोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. गोठाय दिता तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात आनी म्हजेशी येयात. म्हजें आयकतात आनी तुमी जियेतल्यान. दाविदान केल्ल्या मोगाल आनी विस्वासी बासावणी प्रमाणे हांवें तुमचे कडेन सासणाक तोखता तसले करार करतलो. पळय, राष्ट्रा मुखार तुका हांव साक्षी करून दवरतलो. राष्ट्राचो फुडारी आनी अधिकारी हांवें तुका केला. पळय, तूं वळखनाय त्या राष्ट्रांक तूं आपयतलोय. तुका वळखनान ती तुजेशी धांवून येतली. जाणें तुका मोहिमेवंत केला त्या सर्वेस्परा तुज्या देवा लागून इस्रायलांत पवित्र म्हूण वंदितात ताका लागून अशें घडटलें. सर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोद. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. खोट्या मनशां आपली वाट सांडची आनी वायट मनशांनी आपली चिंतना सोडची. ताणें सर्वेस्पराशी परतून येवचें आनी तो ताची दया करतलो. आनी ताणें आमच्या देवाशी येवचें, कित्याक तो ताका भरपूर बोगसणें दितलो. कित्याक म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाट्यो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पोर. जितले अंतराळार पृथ्वीत जावन वयर आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमचे वाटा वयर. चित्रे आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वयर. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, जशें पावस आनी बरफ मोलबातावन पडटात आनी बेश्टी परतून चडनात, बोगोर ओंप्यां बी आनी जेवतल्यांक जेवण दिवंक. जमीन शिंपतात आनी सुफल करतात आनी किर्लायतात, तशेंच म्हजे तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येनात. बोगोर म्हजी कुशी पालतात आनी हांवें करूंक फरमायला ते शाती पावयतात. देवाचें उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. ह्या उतराक आमचो जबाब जावनी. सोडविणेच्या जोरींतले संतोषान तुमी उदक काडटल्यान. म्हणया, सोडवणेच्या जोरींतले
संतोषान तुम्ही उदक काडटल्यान. खरेंच देव म्हजो तारोक, हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना, कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बळ. ताजें हांव किर्तन गायना. तोच म्हजो सरवंडार, सोडवणेच्या जोरींतलें. संतोषान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जबाब: सोडवणेच्या जोरींतलें. संतोषान तुमी उदक काडटल्यान. सर्वेस्पराक दिनवासात, व्हडल्या ताल्यान ताचें नांव गायात. सगल्या परजांक कळयात ताची कौतीक कर्तुत्वां. ताचें श्रेश्ठ व्हरतें नांव सगले कडेन परगट करात. जबाब: सोडवणेच्या जोरींतलें. संतोषान तुमी उदक काडटल्यान. सर्वेस्पराक स्तोत्रां गायात, कित्याक ताणें केल्लीं नवलां विस्मितां. शेकान शेक पृथ्वीचेर तीं कळयात, गाजयात. सियोनांत रावतल्यानो गितां गायना करात. आनंदाचे उल्हास सोडात, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. जबाब: सर्वेस्पराच्या जोरींतलें. संतोषान तुमी उदक काडटल्यान. बागयोन जोवांचे पोले चिटीवेले वाचप. प्रितीच्यानो, जो कोण जेजू अभिषेक म्हूण सोत मानता तो देवाचो पूत. आनी जो कोण बापाचो मोग करता तो ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता. देवाच्या भुरग्यांचो आमी मोग करता म्हणजे हे खुणे वरवीं आमकां कळून येता की आमी देवाचो मोग करता आनी ताज्यो आज्ञा पाळटा. कारण देवाचो मोग करूंक म्हणजे ताज्यो आज्ञा पाळूंक. आनी ताज्यो आज्ञा जोड न्हय, कित्याक जाका देवान जल्म दिला ताणें संवसाराचेर जोयत व्हेला. संवसाराचेर आमी जोयत व्हेला तें हें आमचो भावार्थ. कोण संवसाराचेर जोयत व्हरता जायत जेजू देवाचो पूत म्हूण सोत मानता तोच. आयलो तो जेजू क्रिस्त उदका आनी रोगता वरवीं आपूण आयलो म्हूण ताणें दाखयलें. उदकाच वरवीं न्हय तर उदक आनी रोगता वरवीं. आनी आत्मो हाका गोवाय दिता, कित्याक आत्मो म्हणल्यार सोत. हाका 3 गोवायांची साक्षी आसा: आत्मो, उदक आनी रोगत. आनी ह्या तेगांची गोवायकी एकूच. मनशाची गोवायकी आमी मानून घेता, पूण देवाची गोवायकी अदीक विस्वास फावो आसलोली. आनी ही गोवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावुया. जुआवान जेजूक आपणाशी येतालो तो देखलो आनी म्हणलें, पळयात हो देवाचो मेंढरो, संवसाराचे पाप काडटा तो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सान मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोयमा तुका सौम्या. जुवांव देवाचे उतर परगटून म्हणटालो, म्हज्या फाटल्यान म्हजे वोन बोळवून एकलो येता, सोरपोट पडून
ताच्या वाणेंची वाडी सोडूंक म्हाका फावना. हांवें तुमकां उदकान स्नान दिलां खरें, पूण तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. त्या दिसांनी गालिलियांतल्या नाजरेत जावन जेजू आयलो आनी जुवांवान ताका जॉर्डनान स्नान दिलें. आनी उदकांतलो वयर सरना फुडें स्वर्ग उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपान देंवून ताचे वयर तारलेलो ताणें देखलो. आनी स्वर्गांतावन अशी जाप तांकां आयकूंक आयली, तूं म्हजो व्हड आपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादोसपण आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकानी तुका क्रोयसा. प्रितीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, सौम्या जेजूच्या स्नानाची परब जी आमी समोर रमता, आयच्या दिसाची वाचपाक सदांच जे उतर जावन आसा देवा वरवीं आमकां मेळ्ळां, ते उतराचेर भावार्थ विश्वास दवरूंक म्हूण आमकां आपयता. ह्या संवसारी जिवितान आमी जियेत आसतना कितें म्हूण आमच्यान पयशांनी आनी दुडवा दिवन घेवंक म्हूण जाता. फकत जे आमकां गरजेचे, आमकां कितें वस्तू जाय ते पासत आमच्यान दुडवा दिवन ती घेवंक जाता. मोग, शांती आमच्यान दुडवा दिवन घेवंक जाता. कोणाच्यानूच कितलेय पयशे आमी घातल्यार आमकां ही फावो जावची ना. आनी ते पासत आयच्या पयले वाचपाचेर जेन्ना आमी नियाळ म्हूण करता, सर्वेस्पोर देव सगळ्यांक आमकां सदांच ताचेर पातयेवन रावूंक म्हूण आमकां आपयता. जेन्ना आमी भावार्थ विश्वास सर्वेस्पोर देवाचेर दवरता, आमकां जाय ते फावो जाता. पूण जेन्ना आमी सदांच सगळें कितें सोडून तो दितलो म्हूण आमी भावार्थ दवरता, तेन्नाच आमकां तें सगळें मेळटा. कित्याक सगळें कितें आमच्या जिवितान एक मेळपाची एक वेळ जावन आसा. तो वेळ जे पर्यंत येयना कोणाकूच कांयच मेळपाचें ना. आनी ते पासत सदांच आमी दुडवा पयशे घेवंक म्हूण आमी धांवता. आमकां जर तेन्ना आमच्या जिवितान कशे भाशेन फुडलें जिवीत आमी फुडें व्हरूंक जातलें म्हूण आमी चिंत्ता. आनी त्या परवीं आमकां वेगवेगळ्यो चिंतनां येतात, फिलिंग्स म्हूण येतात. आनी त्या वरवीं आमी पातकांनी म्हूण पडटा. तेच आयच्या पयले वाचपान सर्वेस्पोर देव आमकां म्हणटा, सगळीं जीं मनशां जावन आसात आपली वाट सोडून, आपल्या मनांतली वायट चिंतनां सोडून म्हजे सरशी येयात आनी हांव तुमकां सोडवण दितलो. ती वाट जी हांव दाखयता त्या वाटेन भावार्थान तुमी चलात आनी सदांच तुमकां सासणीक जिवीत फावो म्हूण जातलें. कित्याक सर्वेस्पोर देव आमकां उगडास करून म्हूण दिता, जी वाट देवाची जावन आसा ती वाट सदांच सुफळदायीक आसा. पूण जर तर आमी भावार्थान ती वाट चलना आनी आमी आमच्याच मनांतल्या चिंतनां वरवीं जे आमकां दिश्टी पडटा ते वरवीं आमी फुडें व्हरता, आमी एके भाशेन पातकान पडटा. आनी तेच बोगसणें जेन्ना आमी मागता, सर्वेस्पोर देव सगळें कितें बोगसून आमकां परतून उजवाडान हाडून एक नये जिवीत म्हूण दिता. आनी ते आयच्या शुभ वर्तमानाचेर जेन्ना आमी नियाळ म्हूण करता, जेजू जावन आसलो देवाचो आपुरबायेचो पूत. सोडवणे पासत जेजू सर्वेस्पोर देवान ताका ह्या संवसारान म्हूण धाडलो. आनी जेन्ना मनशांनी ताका वळखूंक ना, पवित्र आत्म्याचे शक्तीन ताका अभिशेक दिवन, ताका बासवणी दिवन जी सर्वेस्पोर देवानूच ताका आमचे सरशी म्हूण दिला. आनी तोच आत्मो सदांच आमच्या जिवितान आमकांय वाट दाखयता, कितें बरें कितें वायट. आमी जेन्ना दुबावान म्हूण पडटा, मागणें म्हूण करूंक लागता, तोच आत्मो आमकां एके भाशेन डिसर्नींग स्पिरीट, डिसर्नींग ग्रेस म्हूण आमकां दिता. आनी त्या वरवीं आमच्यान जे सर्वेस्पोर देवा सरशी येता तेच विचून आमच्यान फुडें वचूंक जाता. पूण जेन्ना आमी मागणें करता आनी देव दाखयता ते आमी मानून घेयना, आमचे दस्तंगे ज्यो चिंतनां येतात ते वरवीं आमी रावता, आमी ती वाट चुकता. आनी ते पासत आयच्या ह्या वाचपा वरवीं सर्वेस्पोर देव आमकां सदांच जेजूचो जो ताळो जावन आसा तो आयकोंक म्हूण आमकां आपयता. आमच्या मनान कॉन्शियन्स म्हूण आमकां सदांच उगडास म्हूण करता. जेन्ना आमी आमचे मनांतल्या चिंतनांक प्रश्न म्हूण घालता, त्या कॉन्शियन्सा वरवीं आमकां स्पश्टपणे मार्ग दिश्टी म्हूण पडटा. पूण जेन्ना आमी तो ताळो आयकना,
आमी वेगवेगळे दिशेनी बी वेता. आमी संवसारी वस्तून फाटल्यान म्हूण वेता आनी थंयच जेन्ना आमी रावता आमी पातकान म्हूण पडटा. तर म्हज्या भावा भयणीनो, जे भाशेन पवित्र आत्म्याचे शक्तीन जेजू एके भाशेन खालतिकायेन जुवांवा वरवीं तें स्नान म्हूण घेतलो, त्याच वरवीं आमच्या जिवितान जेन्ना दुसरी मनशां आमचेवन फुडें म्हूण वेतात, व्हड म्हूण जातात, तांकां तो मान रिस्पेक्ट दिवन तांकांय आमच्या जिवितान आमी आपणावंक म्हूण देवाची कृपा आशिर्वाद आमी सदांच मागूंक जाय. तेच भाशेन जेन्ना आमी दुसऱ्यांक आपणावन घेता, देवान जो आमकां मोग दाखयला, शांतिकायेची वाट जी दाखयला, ती आमच्यान दुसऱ्यां वांगडा रावन आमच्यान ती जिवंक म्हूण जाता. तर म्हज्या भावा भयणीनो, ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेता तेन्ना सदांच भावार्थान खुशालकायेन देवाचे कुशे प्रमाणे आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक म्हूण देवाची कृपा आनी आशिर्वाद ह्या मिसा बलिदानान आमी मागुया. आमी सगळीं उबी रावया आनी आमच्या भावार्थाची उच्चारणी करुया. सदमानता देवाक, सोरपोरबेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरबीन गोरबीन जंबावलो, आंकवार मारी तांय जल्मलो, पॉन्स पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसार सोडलो, तो मेल्लो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पोरवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय हांव जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकतार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जीवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. ह्या मिसा बलिदानान आमी वांटो घेत आसतना आयची वाचपा जेजूक आमच्या जिवितान आपणावून सदांच ताचो ताळो आमच्या जिवितान आयकून फुडें सरूंक म्हूण आमकां वाट दाखयता. तर आतां आमच्या मनान आमच्या काळजान थोडी जी मागणी जावन आसत ती आमी देवा मुखार म्हूण दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवान दिल्ली अपुरबायेची आपोवणी आपल्या जिवितांतल्यान जिवंक आनी दुसऱ्यांक ताचें आपोवणें अपुरबायेन घेवंक आपलो आदार सवकार दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलो वावर सगल्या दादोसपणान करूंक आनी रात दीस आपले पोरजे पासत इकमतीन वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमी जण एकली बापाचें दादोसपण आसलोली ताची अपुरबायेची भुरगीं देवान आमच्या हातांनी घातलेलो धर्म परगडणेचो वावर काल्तिकायेन आनी जबाबदारीन करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आयज आमी सांजुजे वाजाची भक्ती वाडोवपाचो दीस पाळटा. हो भक्ती वाडोवपाचो वावर कोत्तात तांचे खातीर मागुया. तांणी आनी आमी दर एकल्यान हो वावर सगळे फिकिरीन आनी मोगान करूंक
सांज जुजे वाजाचे मुजतीन बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. आमची काकलूत कर. भोव मोगाळ बापा, आमी आतां उच्चारलो ते मागण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तशेंच आमच्या मनान आमच्या काळजान सगळ्यो ज्यो खाजगी मागणी जावन आसात ती तूं दयेन आयकून घे. सदांच तुजो ताळो आमच्या जिवितान आयकून ते उतरां प्रमाणे आमचें जिवीत जिवंक आमकां फावो कर. तशेंच तुजे आख्खे रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कश्टावलेल्या पासत तुका आमी प्रार्थनान उबारता. ती कोणवाळायन आयकून घे. ही अविचित सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरला खायन येवंक आनी हे पिडेक लागून दगदगतल्यांक बेगीनूच एक इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळशक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजे सरशी येता. ह्या पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकेक अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुज्या जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. गीत घेवया. पेज 36, C18, पेज 36. म्हज्या भावा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पूर मानून घेवन प्रार्थुया. स्वर्गीच्या कोणवळ्या बापा, तुज्या अपुरबायेच्या पुताक परगोट करून ह्या दिसा आमी तुका ओपून दिता ती देणी मानून घे. मनशाची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडून ताणें आपले स्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली आनी उपरांत खुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्नानान ती खुशी पाळली. आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटवणी बदलून ताचो खुर्साचो योंद आमी जावन दी आनी तातूंत आमची पातकां धुवन वचोन दी. हे आमी मागता आमच्या सोडवणारा जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जॉर्डन नदीन विचित कुणांनी पवित्र स्थानाचे तुवें नवे देणे तुवें परगोट केलें. मनीस जालो तुजो शब्द आमचे मदें खरोच आसा म्हूण आमी सदमानू स्वर्गांत हांव तुजो ताळो आयकूंक दिलोय. पारवाच्या रुपान तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयलो आनी दुर्बळांक सोडवणेची बरी खबर दिवंक त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आनंदाच्या ताळ्या
आनंदाच्या ताळ्यां मुखार तुवें ताका अभिषेक केलोय. देखून आता स्वर्गीच्या दुतांच्या गायनान संतोषान आमी पृथ्वीचेर गाजयलोल्या आनी निरंतरी आमी तुजी स्तुती सदांच गावन म्हणटाव. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कश्ट मरूंक सोसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. तेच पुरी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी यातले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणीक करोराचे हे रगत पातकाचे बोगसळे मेळच्यात, तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वार उरतले, हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोल परगटया, तुझ्या कुसानी पूर्ण जीवनपणा उरवी, तुवें आमकां सोडोयनी सोम्या. संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले, देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागवेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकीक वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मोरये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पती बागवेन झुजय, भाग्यवंत धर्मदुता आनी सरकाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू तायन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी सगळीं धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सोगीच्या,
तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवन, तुजी कुशी स्वर्गाक जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणेन पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखांक आनी आमच्या सोडूनणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन उतरयता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक. सौम्य जेजू क्रिस्त, तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटून सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सौम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी जी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयला ती आमी सगळीं सुभागी. सौम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तून परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतून आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता, आनी सगळोच म्हाका तुका एक वडटा. तुजे सरशिलो कडसरूंक म्हाका केदीच दिवं नाका. आमेन. गीत घेवया पेज 51 D9 पेज 51. Papan tuzo
प्रार्थुया. कोणवळ्या बापा, तुझ्या भुरग्यांच्या जेवणान वांटो घेतला उपरांत खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. आमी तुजी खरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसले आमचे जिवीत जावन दी. हे देणें आमकां फावो कर तुज्या प्रितीवन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातसो वेळ बसात. पयले सुवातेर फादर जॉनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. जी हांगसर आमकां ही मांडावळ कोत्तात क्रिस्तांव आनी हेरांक वाचपां आनी गायन कोत्तात तांकां, जे कोण मिडियाक आमकां मदत कोत्तात आनी आख्ख्या संवसाराक आमचे मीस दाखयतात तांकां सगल्यांक, तुमी हांगसर व्हडा भोक्तीन वांटो घेतात हे मिसान, आनी जी कोण आख्ख्या संवसाराक आसात ती ह्या मिसान वांटो घेतात, तुमकां सगल्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमचे पासत हांव मागता देवान भाग्यवन फ्रांसिसाचे मदतीन विनोतीन तुमकां सगळें बरेंपण फाव करचें, सगळ्या पिडा व्यसनांतली तुमकां वाचोवची आनी तुमच्या जिवितांत बरी सावध भलायकी तुमकां दिवची. ह्या दिसांनी हांगसर जशे भाशेन आमच्या सायबाची नोयनां जाताली तेच भाशेन सांकवाले नोयनां स्टार्ट जाल्लीं आसा, पूण लोकांक थंयसर वचोंक म्हणना हेतू ना. आमचे भाशेनूच सगळें मिडियाचेर तुमच्यान पळोवंक जाता मिसां आसात ती. त्या भायर ह्या सोनवारा दीस 16 फेस्त आसतलें, तेच भाशेन हांगसर जाल्ले भाशेन ते थंयसरूय जातले. थोडेच निवडलेल्या लोकांक मिसान भाग घेवंक मेळटले. तर चडशें म्हणना हेतू सगळें मिडियाचेरूच पळोवंक जाता, मिसान भाग घेवंक जाता. ह्या आयतारा दीस जे आमी कलेक्शन कोत्ता तें पाजुजेवाजाच्या देवस्थान पासत, म्हणजे ताचें देवस्थान आजून वाडोवपाक ह्या मदती पासत तें कलेक्शन जातलें. 17 पल्स पोलियो इम्युनायझेशन हांगसर भुरग्यांक 5 वर्सांची आनी सकयल तांकां हांगसर दितली, म्हणून तुमच्यान हांगसर तुमच्या भुरग्यांक हाडूंक जाता आनी पल्स पोलियो वॅक्सीन घेवंक जाता, भुरग्यांक दिवंक जाता. आमची मिसां आयताराची 7, 8, 9, 15, 10, 15 मीस इंग्लीश भाशेन. सोयेर सायबाच्या कपेलान मीस जाता, म्हणजे हे सायडीन गेले म्हणटच पेट्रोल पंपा उपरांत थंयसर 100 मिटरान 10 वाटेन पळयशें जाल्यार थंयसर कपेल आसा. आमकां सरकारान गोंयच्या आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ गोवा ताणें मदत केल्ली आसा कपेल दुरुस्त करपाक आनी बरे भशेन नेटोवंक तें केलेलें आसा. बियोनान आमकां मदत केलेली आसा तें सगळें सारकें थापटीप करच्याक. तांकां सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी 2 म्हयन्याचे 6 तारखेर 10 वरांचेर आमचे भशेन थंयसर मीस जाता. मिसां सोमार ते सोनवार 2 आसतात, सकाळची 7 आनी 8. तुमकां मिसांनी वांटो घेवंक जाय जाल्यार तुमी जाणात ह्या नंबराचेर तुमचें वॉट्सॅप धाडूंक जाता. नांव एकाचें, कितलीं जाणां येतल्यात, हिंच्या दिसा आनी हिंच्या मिसान वांटो घेतले. 4 ह्यो वस्तू तुमी बरोवन धाडूंक जाता. 9075 212 942. आनी तुमकां वाचपां करूंक जाय जाल्यार ह्या नंबराचेर तुमी तुमचें नांव धाडूंक जाता. हिंच्या दिसा आनी हिंच्या मिसान घेवंक जाय पळय तें 9623639257 हाचेर उबी रावन आतां आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वड. वन मिनिट थंयसर कॅलेंडर आसात आल्मनाक पिलार संस्थेचे, ते मिसां पासत तो तुमच्यान
100 रुपयांक तो घेवंक जाता ते म्हणजे फायदो म्हणजे ताका ना वो सगळे खर्च आमी न्हय ते पिलारचे संस्थेचे पाद्री मिसांक धाडटले ते तुमच्यान घेवंक जाता 100 रुपयांक एक आल्मनाक थँक्यू